म्हाका काल फोटो धाडले रुपेश आनी सुदेशान आनी एक लायक अ डिस्ट्रेस कॉल की हो स्लॅब आहलो तो हिंगा व्हांवन गेलो म्हूण पडलो आनी दार माणशेचे दार 3 माणशेर मोयड्या ते पासून डॅमेज जालो हात म्हूण आनी हे रिटेनिंग वॉल ते पासून आतां कोसळ्ळा आनी हो सामको डेंजर हें सगळें पळोवन गेलें जाल्यार लोकांक त्रास जातले शेतकारांक स्पेशली सो आमी थारायली की मिटींग घेया बेगीन हांवें इंजिनियर AE विनू नायका आपयला विथ तो आयलो रेशमा JE along with Avinash Asgaonkar and the team. On a request on a Saturday they came as emergency. रोखडे आयले they have सगळे पळयले कितें आसा तें करपाक आनी आतां एक प्रपोजल थारायला की रिटेनिंग वॉल सामकें करपाक रिपेर एंड रेनोवेशन एक रेलिंग घालपाक सो कोण पडना म्हूण थिंगा आनी एंड दीस एंटायर RCC slab to be done and this doors also आमचे माणसाचे दारां पासून रिप्लेस करपाक विथ फायबर एंड this because it is an emergency तांकां सांगलां की I will make it under disaster management authority to the collector हांव बरयतलो because टेंडरिंग आनी सगळे 1 वर्सा 2 वर्सां रावपाक जाचना की तें बेगीन ते बेगीन करूंक जाय आनी हांव डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्टा प्रमाणे ते कायद्यांनी बेगीन करूंक जाता सो हांव सगळ्यांक सांगता की मातशें रावात WRD सद्दां येता आमगे आदार दिवपा आमकां आनी ते करतले बेगीन सो हांव रावता की सगळें बेगीन जातलें आनी आमचे 3 माणशेर सगळे रिपेर करून लोकांक परत आनी त्रास जाचना म्हूण